मगाच्या वीक्षकांनो, परत एक दिस नवो दिस आणि आमच्या जीवितांत सट्टे दिस देवा बापान आमकां फावो केला. आणि या वरत्या बागे दिसा सकाळींच्या घडी आम्ही परत एकटी देवा बापाच्या हजीरपणांत आम्ही एकवटल्यांव. मगाच्यानो कितली वरती खुशी
या खुशी सवे आमकां कितली एक उमेद उर्बा या उमेद उर्बे सवे आमी देवाच्या हाजीरपणांत आसून देवाच्या उतरां मारिफात देवाच्या उतरांचो अर्थ समजून काडून नियाळ कर्ण जेजूचे कश्टां जिविताचे हर एक संदर्भ अवकाश घडयो ते जाणा जावन आनी आमच्या खातीर आमच्या सोडोवणे खातीर आमच्या आत्मीक आमचे आत्मीक जिवीत आमी बापदान जोडच्या खातीर जेजून सोसले कश्ट आमी जाणा जावन नियाळत आसतना आमकां जावची ती एक नमणेची खुशी म्हळ्यार जेजूच्या जिविताक आमचें जिवीत मेळोवन आमकां एक आमकांय आमची तयारी करचे खातीर वो जेजून आसा करून दिल्लो वो अवकाश समजताना जाणा जाताना आमकां एक मेळची खुशी ती विशेष जावन आसा. तर मगच्या न्हू ह्या सकाळींच्या घडये देवा बापाच्या हाजीरपणांत जमलेल्या तुमकां सर्वांक जेजूच्या नांवान हांव येवकार म्हणटा आसतना तुमकां देव बरो दीस तशें आशिर्वादी दीस आनी तोच आमचो एकलोच एक रचणार देव बाप तुमकां कृपाळ दीस ही दिवं दी म्हणून हांव जेजूच्या नांवान बापा लागीं खालते म्हणून मागतां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Hallelujah. Lord. Hallelujah. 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 Kalcha disa, porcha disa, todya disa taunu ami ami avanik Alvin Babu. Jesus cha kashta niyala vishent ami ulona saun. Tya Jesus cha kashta niyala mari fat am kam chi jini kashi ami Jesus cha jivita ka melo yet ani ami जेजू ची देख कशी आपणवेत आनी त्या देखी भरीत जिवनाक अनुसार जावन आमचे जिवीत आमी कशें जियेत आनी कशें जेजून पुनर्जीवनपणाचे वरतें भाग बापातान जोडलें तशें आमी आमचे पुनर्जीवनपणाचे भाग आमी बापातान जोडच्या खातीर आमी आमची तयारी कशी करुयेत म्हणलें यत्त विशयन तो आमी जैते आमी संभाशण चलयलें आनी तशें म्हणटा आसतना आमकां आनीकी वरत्या रितीचे गुंडायेचो अर्थ देवाच्या उतरां मारिफातच जिविताच्या उतरां मारिफातच जेजूच्या विशयन आमकां मेळटा आसतना जेजूच्या जिविता विशयन आमकां मेळटा आसतना आमकां आनीकी आमची उर्बा वाडोवन येता आनीकी आमकां आनीकी आशा आमची वाडोवन येता की आनीकी कितें आसा जाल्यार आमी समजून काडून घेवया म्हणून आनी हे पुरा हे समजणे खातीर हे समजून काडून येवच्या खातीर आमी बापाच्या हाजीरपणांत आसता आसतना आमकां सांगात दिवच्या खातीर ऑलवेज बाबू म्हज्या खुशीक बसला तुमच्या मुखार आसा आनी ताजो सांगात आमी पुरा तरान आपणवया आनी ताजो सहकार तो आमकां दिता म्हणटा आसतना आमी ताज्या तावन पुरा आमी फायदो जोडूंक प्रयत्न करया. ऑलवेज बाब विक्षकाच्या मोगान तूं आसाय म्हाका सांगात दिवच्या खातीर तूं हांगा आसाय जेजूच्या मोगान तूं आसाय बापाच्या हाजीरपणान तूं आसाय पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाक काल प्रेरणा सवे तूं हांगासर बापाच्या हाजीरपणान बसलाय तूं संत तुज्या खुशयेन खंडीत तूं बसनाय म्हणून तें म्हजें चिंता हांव जाल्यारय म्हज्या संत खुशयेन हांव हांगा येवना हांगा येवन बसोवना आमी कितले म्हळ्यार आमचे ते इल्लेशें स्वार्थीपणाचें चिंता पळोवं तें बगणें आसातच हांगा येवन इतलो वेळ पुरो बसोवन अशें पुरो खर्च्या संदर्भार ह्या कुडीच्या दिश्टीक उक्तावणेर दिसच्या संवसारांत जायते पुरो आसात ताज्या फाटल्यान धांवक आमकां आनीकी चड खुशी पूण तें एक सायडीन दवरून आमी हांगा सर आयल्या हांव हांगासर बसल्या हांव विक्षकाच्या मुखार बसल्या हांव तुज्या खुशी बसलां जाल्यार एकच एक उद्देशान हें पवित्र आत्म्याचें काम पवित्र आत्म्यान तसलें प्रेरण दिवन तसली समजणी दिवन तसलें एक निस्वार्थपणाचें चिंताप म्हज्या थंय तशें तुज्या थंय आनी हर एकल्या थंय आमच्या थंय तें दिवन आमकां देवा बापाच्या हाजीरपणांत एकवटयल्यांत बसयल्यांत त्या उद्देशान त्या वरवीं मात्र हांव हांगा येवन बसलां शिवाय म्हज्या संत कुशेन न्ही तशेंच तूं जाल्यारय त्यात प्रमाणे तूं येवन हांगा बसलाय म्हणलें म्हजें चिंताप पवित्र रत्नो न्ही आसलो जाल्यार आमी हांगा येवन पावतें ना आसलें हांव तर मगाचे अलोन बाब आतां विक्षका खातीर तुज्या तावन कितेंय तरी तुवें तुज्या जिणयेंत जिवन आसता आसतना तुज्या संवसारीक जिवितांत जिवन आसता आसतना जायत्या कश्टान तुवें जियेल्ली जिणी त्या मारिफात तुवें जोडुल्ली ती आत्मीक जाणवाय जेजूच्या नांवान पवित्र आत्म्या सवे ती सतान जाणवाय जेजूच्या नांवान प्रेक्षकांक दी जे म्हणली म्हजी एक विनाती तुजो आतां संदर्भ देणसाब पयल्यान पयलें तुका हांव बरो दीस मागता वय तुकाय बरो दीस मागता तुमी सांगल्या प्रमाणे आमी आज ओगी दोगी जाण सांगता बसा जे जाल्यार ताची खुशी ताजी खुशी नंतर आमी आमच्या खुशयेन
आयल्या मनशांनी ताच्या खुशा प्रमाणे आमी साधसना आमच्या खुशा प्रमाणे आमी येवंक साधसना आमच्या खुशेन आमी येत असताना दुसरे जायत्यो खुश्यो आनी तिसऱ्या दिसल्यान ओडून व्हरतात सडकळी आसात थळण्यो येतात तरी पूण ताची खुशी दिल्ल्यान आमी दोघे सांगता बसल्या आनी पयल्यान पयले हांव सांगूंक खुशी व्हरता आमच्या समेस्त दायजीवर्ल्ड 24/7 हाच्या वीक्षकांक म्हजो कल्तो प्रणाम म्हजो तुमकां सर्वांक प्रणाम तुमकां बरो दीस आमी मागता देव बरो दीस तुमकां हांव मागता डेनी साहब आतां शीत सावला घेवचे जाल्यार आमी फाटल्या दिसांनी जायत्या आवासवरांनी जेजू विशयांत आमी मस्तू जाणा जाल्या ताच्या जिवनपणा विशयांत मरणा विशयांत चलयले तरी पूण आमी जेजू मरण पावलो म्हणल्या विशयांत फाटल्या आवासवरांनी सांगले कितले सांगले रे ते उणेंच आनी गुंड चिंतापत तूं आसा गुंड उतरां आसात आनी लोकांक आमच्या वीक्षकांक समजोवच्या खातीर आनीक जायते आसा जेजूच्या मरणा विशयांत देखून आयच्या ह्या आवासवरांत तुमी त्या विशयांत आणिले सडीत विवरण आमी उपकार जातो खंडीत जावन तर अलीन बाब पळय जेजू मेलो जाल्यार जेजू मरच्या पयलीं जेजूक धरलो जेजूक जायत्या रितीनी खश्टिले जायत्या रितीनी ताका अपमान केलो ताका अवमान केले ताका इन्सल्ट केले आनीक ताका एका उतरांत गेले ताका एकदम लजेक फास्ट केले जाल्यार ताणें सर्तें सोसून व्हेले आनी तशें म्हूण सांगता आसतना ताका मुकल्या ताज्या कश्टांची तयारी ते सुदेव लोक ते पुरो करता आसतना ताका कोणें पुरो येवन जमेन येवन धरले ताणें पुरो ती ताजे मुकल्या कश्टाची वाट ती तयारी ताज्या थंयच करता आसतना ताका ताणी दिल्ले कश्ट खांट्याच्या मुकुटाचे जरबातांच्या माराचे आनीक विणग्यापणाचे लजेचे आनीक अवमानाचे पुरो ते दिवन ते पुरो कश्ट दिवन ताका त्या प्रमाणे सोलोवन मागीर निमाणें ताका ताजी झडती करता आसतना थंयसर ताज्या फाटल्यान गेल्ले ते सीस त्या सिसा पैकींतलो एकलो बारी लक्षिलो पयलो विसूंक हाडलो ताका तो पेद्रू ताणें समेत जेजूक नाकारलो तीन पटी नाकारलो आनी हांगा क्लियर सांगलां तूं जर तर एक थोड्या उतरांनी ते म्हणजे वाचूं वाचशी जाल्यार तुका म्हाका आनी विक्षकांक समजता अध्याय लूक अवसर 22 54 पेद्रू जेजूक नाकारता वय उपरांत ताणी जेजूक धरन श्रेश्ठ याजकाच्या घरा वेलो पेद्रू पैशिलान ताच्या फाटल्यान गेलो पेद्रू पैशिलान ताच्या फाटल्यान गेलो याजकाच्या घरा व्हरता आसतना ओके 55 आंगणांत मदेस आकट्यांक घालन भोंवतणी ते बसोन आसतना तांच्या मोदेगात पेद्रूय वचून बसलो आकट्यांक घालन ते बसून आसल्या कडे पेद्रूय तांच्या सांगता तांच्या मोदेगात वचून बसलो उज्याच्या उजवाडान आकट्या सरसी बसून असलेल्या पेद्रूक कोण एकले साकरणेन देखलो साकरणे पळय वडलो मानाय न्ही नवार्दीक मनीस न्ही एका साकरणेन देखलो ओके मुखार आनी ताका बरो कर्ण पळोवन ती म्हणाली ताका बरो कर्ण पारकून ती म्हणाली बरो कर्ण पळोवन ताका पारकून ती म्हणाली ओय ताच्या सांगता आसतालो ओय जो मनीस त्या जेजू म्हणतात ताच्या सांगता आसतालो सदांनीत आसतालो वय मुखार पूण ताणें नाकारून म्हळें श्रीये हांव तुका वळखचो ना हांव ताका वळखचो ना श्रीयेन काय म्हळें ह्या मनशाक हांवें त्या जेजू म्हणटात त्या मनशाक सांगता हांवें जायते पटी पळयलां म्हणलें चिंताप आसून जावंक पुरो तो ताच्या सांगता तो खेदळे आसतलो म्हणजे जाल्यार तिणें तरी पळयलां म्हूण जालें न्ही
तसे मुळले ते उतार तिने पेद्रूक सांगले म्हणतेस पेद्रून काल सांगले खंडी जाऊन पेद्रूक वत्तास हांव जेजू सांगता सदांच आसतलो म्हणून तिने कितें सांगलां ते सूक न्हय म्हणूनय पेद्रूक वत्ता आसा सारकें सांगलां तिणें तें वत्ता आसा आनी हे पुरो म्हणजे येद्दोळ येद्दोळच्या आनी ह्या घडयेच्या की पयल्यांची जिविताची सगळी विशय सगळे वाटो सगळीं मेटां सगळें उलोवणें सगळें संभाशण जेजू सांगता जाल्लें जाणा आसलो पेद्रू त्या स्त्रियेच्या त्या उतरांक कळली जाप दिता म्हणटा हांव ताका वळखस पूण ताणें नाकारून म्हळें स्त्रिये हांव ताका वळखस ना तर थोड्या वेळा उपरांत न्ही एक मिनट आयक अल्विन बाबा तर ह्या उतराचो अर्थ काल जालो देव मनशाक मनशाच्या बिरमतेन मनशाचो मोख करून मनीस जावन आयलो तो नीज देव जावन आसा जेजू जेजू सांगतात आसलो तो पेद्रू कितले काळ ताज्या सांगता भोवन ताज्या सांगता बसोवन ताज्या सांगता खावन जेवन पियोवन उलोवन अशें आसुल्लो संभाशण करनासुल्लो पेद्रू इतल्या लक्षणान ताका वळख आनी पयल्ल्यान पयल्लें बारा जाणां शिसां पैकी पयल्ल्यान पयलें विसून काडलें जेजून पेद्रू पेद्रू कुस्स आनी तो पेद्रू ह्या स्त्रियेन सांगल्या उतराक अनुसार जावन पण एक ल्हान ल्हान मट्टाची स्त्री ती साखर न्हू ती ती ज्या उतरान थंय जर तर हो इतलो जर तर खावजेलो या भियेलो आनी सुकारी काडूंक ताणें प्रयत्न केले जाल्यार ताजें पेद्रूचें मन त्या वेळार कशें आसलें म्हळ्यार थंयसर आमकां स्वार्थीपण दिसून येता आनी काल म्हळें ताणें स्त्रिये हांव त्या त्या मनशाक हांव वळखूंक असो वळखना वळखूंक असो वळखना टोटली 100% ताज्या पेद्रू तावन जेजूक पेद्रून नेगार केलो नेगार करून सायडीन मारलो आनी थंयसर ताजी जप्ती जाता भितर कोणा खातीर सगळ्या देवाच्या पोरजे खातीर थंयसर ताका उतरांचेर जप्ती ताका धरन उबो करून झडपिता झडपून झडपून ताजी जप्ती करतात आनी तसले ताजे आठे विठे तसले ताजे पुरो कश्ट संकश्ट गुतना ताज्या मतींत कळ्ळें पुरो आठे विट्यांची चिंता धांवतात म्हणून आनी त्या सेम टायमार वो गेला जेजूच्या मोगान गेला जेजू सो सांगाते म्हणून सांगून आनी थंयसर असले उतरां उल्लेख करता आसतना तो सगळ्यांच्या मुखार म्हणलो श्रीये हांव ताका वळखूंकच वळखना आनी हे जेजू जाणा जालो हे जेजू जाणा जालो तर जेजू की बघलें आले म्हजे सांगता कोण न्ही ना काल देव बाब एकलो आसा कित्याक ताणें दुताक धाडला दुतान ताका समजयलें आनी दैरी दिलें म्हळ्यार देव बाबाचें काम तें शिवाय दुसरें कोण न्ही ताजे सांगता नातले पेद्रूनी ताका पयले फटी नाकारलो भियेल्लो तो भियेल्लो म्हळ्यार अर्थ जेजू वय जेजूच आमकां देव आमकां सर्व आसूं जेजू देव जावन आसलो देव देवस मनीस जावन आयिल्लो तो जेजू तसो जावन आसा देव ताज्या सांगता आसतना ते बऱ्या रितीन आसले खुशयेन आसले पूण एक जबाबदारेची घडी आयली म्हणटा तो थंय कश्टालो आनी त्या कश्टा सांगता ताका सांगात दिवंक मनशाक नाका म्हाका तुका नाका हे हांगा खाल्याक दिलां पेद्रूचे विशीं म्हळ्यार आमचीय काणी दित आमची आमकांय पळय आतां खंयच्याय एका बऱ्या मनशाक बऱ्या एका ह्या जगाक पिरगळीच्या ह्या जगाक एका विगाराक तो बरें काम करता आसतना कोणीय जर तर खंय खंयच्याय रितीन कोणायकी मस्त्रान या खंयच्याय रितीन खंयच्याय अनैतीक रितीच्या चिंतपा वयर हुंदो न्हू जर तर ताका आडखळे गेले जाल्यार आनी थंय इल्लेशें तर्क उठलें जाल्यार त्या संभाशणाच्या टायमार ताजे काले म्हणटात संभाशणाच्या टायमार सत नीत पुरो जाणा जावच्या खातीर तो वेळ उपयोग करता आसतना ताका सांगात दिवच्या मनशांक जर तें समजलें हो ह्या ह्या जगाक आतां सोडिनात हाका आतां कठीण शिक्षा दिवंक साद आसा आनीक आनी खंयच चलचें ना तो ह्या जग सिदा वय तो सत्यी वय ताणें खंयचेय वायट करूं ना ताणें खंयच्याच रितीन कोणायकी बादक करूं ना जाल्यारय ताका आतां ह्या टायमार ताका सोडिनात अशें म्हण जाणा आसलो ते ह्या जगाचो ह्या जगाचोच वळखीचो ताकाच सांगात दिवचो मनीस ताजे सांगात आसतना जर तर सेम टायम हाका विचारल्यार वय गाग येता म्हज्यान तुजी अवस्थेत दित वय गाग येता आतां खालीं जालें वय म्हजो मोगासो येजाक वय पूण ताज्या सांगात
ताका उद्देशून हांवें एक ताका हांवें साक्ष दिली जाल्यार ताका बचावी करचे खातीर हांवें कांय तरी दोन उतरां उलयलो जाल्यार म्हाका तर ते सोडिनात. तेलान चिंता भिवो न्हू. निस्वार्थपण आमी सायडीन दवरता. स्वार्थीपण आमच्या खातीर आमच्या बचाव खातीर आपणयतो आनी आमी ताका नेकार करता. कोणाक ते हेजाक नेकार करता ना बाबा. हांव त्या हेजाका वळखना. हांव खंय जाणा ताका. तुमकां गोतू ना. तुमी काली सुख समजून गेल्यात. तुमी म्हाका काले विचारतात. म्हाका विचारनाका. तुमी म्हाका गोतू ना ताज्या विशयन. हांव ताज्या सांगात. हांव ताका सांगात न्ही. हांव जस्ट हें कितें पुरो हांगा एक जमो चलता. कितें जालां हांगा कितें पळया म्हणून हांव पळोवंक आयिल्लो मात्र हांव अशें म्हणून सुकारी काडटा. पळय ते ते सांज जावन आसा म्हजी आनी तुजी. हांव मी आतां उलयता. हे आतां बापाच्या हाजीरपणान आसा. हांव जेजूच्या नांवान आसा. हांव पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा आसा. हांवें आमी हांगा आयला. हांव आमी खुद्द हांगा येवन हांव पवित्रात्म्यान आमकां हांगासर हाडलां. तो जेजू आमकां आमच्या मारे पात उलयता वावुरता. जाल्यार तसले संदर्भ एक कथोलीक धर्मसभेच्या संध्यां खातीर वावुरच्या खातीर देव असो म्हणयारी देवान विसून काडलेलो. तो जेन्ना ताज्या वावराक अनुसार जावन वावुरता आसतना सत्य रितीन बऱ्या रितीन बऱ्यापणा बऱ्यापणा खातीर जर तर देवाच्या फर्जे खातीर वावुरता आसतना कोणीय जर तर ताज्या थंय मनस्ताप आसले मसरान ह्या आड चिंतप दोन केल्या जर तर ह्या रितीन चलयलें जाल्यार आनी चलता जाल्यार थंयसरी जावची विशय तितली कशें पेद्रून केलें जेजू थंय तशेंच आमी करचें याजा खातीर तितलेंच. आनी बिरमो तो याजाक आमच्या सर्वां खातीर वावुरता आनी त्याच याजाकाक आमी दुसऱ्यांक मुखार भियोन आमी ताका नेकार करता. स्वार्थपण तशें आमी करूंक नजो म्हणच्या खातीर ह्या हांगासर जेजूच्या जिविताची काणी जेजू ही काणी न्ही रियलिटी जाल्यार जेजूचे जेजूचे जिवीत हांगासर आमकां पवित्र उतरां मारफत आमकां वासूंक मेळटा. मुखार वास ऑलिन बाब 58 थोड्या वेळा उपरांत पूण ताणें नाकार म्हणलें श्री हांव ताका वळखांचो ना. थोड्या वेळा उपरांत अनेकल्यान ताका पळयलो आनी म्हळें तूं तांचे मदलो एकलो. अनेकल्यान म्हळें श्रीयेन म्हळें ते सर्वान एकाले पेद्रून एकाले पेद्रून नाकार म्हळें श्री हांव ताका वळखस ना. ते म्हणटच इमिडियटली अनेकल्यान सांगलें ताका उद्देशून श्रीयेन सांगचें ते सारकें सायबा कित्याक म्हळ्यार हांवें तुका पळयला तुवें तांचे मदलो एकलो म्हणून आनी एकलो मानाय म्हणालो. तर एक तावन दुसरी साक्ष थंय जाली ओ पेद्रू जेजूसो सांगात येई म्हण वयगे. तर मुखार काले पेद्रून जाप दिली हळया हांव न्ही. पेद्रून जाप दिली आनी म्हळें हळया तूं काले म्हणटाय तूं कितें म्हणटाय तूं कसो करतू ना तूं खंय आसाय तुका कोत्ता आसा गे तूं कितें म्हणटाय तें सारकें न्ही आरे या हांव तो न्ही जेजू तूं म्हणटाय पळय ताज्या मदलो एकलो ताज्या ताजो सांगाती जावन आसलो हो एकलो आनीक ताज्या सांगाता जिणी सरलो सरल्यांतलो हो एकलो तूं म्हणटाय पळय तूं काल म्हणटाय तो तसो हांव न्ही तो तूं कोणाक पळयल्लो कोण ना म्हज्या सारको आनी कोणाक पळयलो आसलो हांव करूं तुवें तूं सांगताय तें तशें न्ही हांव तांच्या मदलो न्हयच हांव अशें म्हणून दुसरे फटी नाकारलें ताणें वयगी वालीन बाब आमच्या थंय जाता इत्त विशय आमी जेजूक कितले फटी नाकारता ताणें तीन फटी नाकारलो आतां आनी दोन फटी जाल्या आनी हे फटी आमकां वासूंक मेळटा पूण आमी जेजूक गोत्तू ना एका दिसाक कितले फटी नाकारता आमच्या जिणेंत कितले फटी हजारो फटी कांय कितले नाकारले आसा जावंक पुरो एकात कुटुंबां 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 थंय कुटुंबां सांग्या जावन कुटुंबां सांग्या थंय काम करच्या कडेन शेजाऱ्या थंय वाड्यांत ह्या जाकांनी आमच्या मदलो संबंद ह्या जाकांनी आमी आनी आमचे धर्मवयणी आमी आनी आमचे मलगडे अत्मीक वडील थंयचे थंय पुराय करताना कितले पटी आमी जेजूक नाकारता आमी नाकारता मनशाक पूण तें ताळ पडटा जेजूक आमी नाकारता आमच्या वडिलांक पूण ताळ पडटा जेजू कितले पटी आमी नाकारता तशें आमी नाकारूंक नजो त्या प्रमाणे आमी आमचें जिवीत आमी होगडोंक नजो म्हणच्या खातीर हांगासर आमकां त्या प्रमाणे दिलां. आतां मुखार उपरांत सडून एका वरा उपरांत आनी एकलो येवन म्हणालो बासून म्हणा लागलो म्हणा लागलो
खंडित जाऊन ओताच्या संगत असतालो. खंडित जाऊन ओताच्या संगत असतालो. पळे तिसरे साक्ष पहिले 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 तावन ऐकाले त्या साखर नाही तावन त्याने नाकारलो. इमिडिएटली दुसरं म्हणलं ना साहेबा तिने सांगचे सारखे तू त्यांच्या मधलो ऐकलो हा जाणा असे म्हणजे थकाय नाकारले ते ऐकून आणि ऐकलो म्हणाल तिसरे साक्ष साहेबा पळे तिने सांगला समा ताणे सांगला समा हा असा हावे पळयला मका गुत्त असा तू ताज्या मधलो ऐकलो म्हणून हा तुका खंडित खात्री सांगता असे म्हणता उपरांत सोडून एक वरा उपरांत आणि ऐकलो बासून म्हणा लागलो बासून म्हणता बासून म्हणता बासून म्हणता म्हणजे सोडी ना तो ताजी फाट बासून म्हणता खंडित जाऊन अरे बासून म्हणतो नाही ताजे उपरांत पळे निश्चित कर सांगता तो खंडित जाऊन हो ताचे संगता असतलो कित्याक हो एक गलिलेयागार तर थंयसर काल जाता सिश्टी वळ नंबर सिश्टी पूण पेद्रो म्हणालो अळया तू किती म्हणताय ते मला समजना. तू किती म्हणताय ते मला समजना. पळे तिसरी साक्ष त्याने दिली त्यांच्या वो त्यांच्या जेजूच्या संगत असलो म्हणले ते एक निश्चित करून खाणीच्या खातीर बसून सांगा लागला तो आणि ताका म्हणता अळया तू किती सांगताय ते हा नेणा साहेबा पेद्रू गोत्ता वही हा फटी मारता आता पेद्रू गोत्त असा हा आता ते सांगता सारखे नाही म्हणून सांगून पेद्रू गोत्ता हा वही जेजूचा सुकारी मारता साईड मारता म्हणून पूण पळे त्या टायमार कष्ट जेजूचे वो संगती जेजूसो कष्ट जेजूचे पेद्रू संगती जेजूसो पूण त्या वेळार त्या संदर्भार पूण ताका ताजी बचावी पडून गेला जेजूच्या बचावी विशयन तो चिंतिना जेजूचे कष्ट कष्टच हा जेजूचो संगती आसता आसतना इश्ट जावन आसता आसतना ताजे संगता हर एक जिवितासो आसरो आदार खाण जेवण पिवण गम्मत उलोवणे पुरा भोंवडी हे पुरा करता आसतना तेडा संगत दिलो आता कष्टाच्या टायमार जेजूक वळख वळखना आमचे थंय तशें जाता इश्टा खातीर आसता आसतना तुज्या कडेन दारा बसता आसतले हांव तुका पुरो संगत दिता पुरो खाली जावन येवन तूं कश्टार पडटना हांव तुका वळखना तशें जाता आमच्या थंय तशें जावं नजो देखून तशें हांगासर देवाचें उतर आमकां आमकां समजयता पूण पेद्रू म्हणालो आळेया तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजना आनी तेच घडये तो उलोवन आसतनाच खोंब्यान साद घालो तर असलें उतर जर तर हांव ताका वळखच ना तूं कितें म्हणटाय तें म्हाका समजूंक समजना म्हणत जाल्यार त्या संदर्भार हाजे निस्वतपणाचें चिंताप कितल्या कठोरपणाचें आसूंक पावो तितलें कठोरपणाचें म्हळ्यार तितलो बियेलो आनी तितलें ताज्या विशयन ताज्या बाच्या विशयन तो चिंतलो जेजूच्या विशयन तो चिंतिना तो तर मोरण तरी आसत कसले मोरणाचे संदर्भ कसले मोरणाचे घडयो आयल्यार कशेंय तरी बऱ्या बऱ्या खातीर आमी जियेल्यार मरता पाड्या खातीर आमी जियेल्यार आमी मरता पूण आमी बिलकुलच त्या मरणाच्या संदर्भात भियोंक नजो म्हणून आमकां प्रेरणा दिवच्या खातीर आमकां धैर्य दिवच्या खातीर देवाचे उतर हांगासर आमकां जागयता स्वता खातीर आमी जीव दिजे फटी खातीर न्ही स्वता खातीर जीव दिलो जाल्यार हांगासर कश्ट थंयसर सुख फटी खातीर जर आमी सांगात दिलो फटी खातीर जर सांगात दिलो आमी जिवीत उरयलें आमचे संवसारांत पूण मरचे मरता हांव थंयसर आमकां कश्ट थंयसर आमकां कश्ट तर सिश्टीवन तोवळो सोमयान पाटी गोवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली कोमे सात घाल तेस सोमयान म्हळ्यार जेजून पाटी गोवन पेद्रूचेर दिश्ट घाली आज कोम्यान सात घालच्या आदीन तूं म्हाका तीन पटी नाकारतलो सोमेच्या ह्या उतरान सो पेद्रू उगडास आयलो आनी भायर वचोन तो गळगळ्यां रडलो कित्या खातीर हें दिलां आमच्या थंय सुखी जातात आमी सुखी आदारतां पातकांय करता जिणी जे बापाच्या खुशी वरो जियेता जेजूक आमी नेगार करता आमच्यात जिवितांत आनी कितें पुरो आमी पुरो कर खाण घेता आमी कश्टांनी संपडता जेन्ना आमी आमी समजता हो हें हांवें म्हज्यात कुटुंबासान मारी पात म्हज्या जेजूक हांवें कश्टिलें म्हज्यांत जिवीत हांवें होगडायलें हें आमकां रियलायज जातेस आमी पश्चाताप करता आमी एक आमकां दुखता आमी रडटा भितरल्या भितर तेन्ना देवांनी आमकां बक्षूंचे अशें तो गळगळ्यान रडलो जेजून ताका बक्षिलें
आणि आणि पेद्रुको बक्षिले मात नाही त्याच्या उपरांत पेद्रुको जैत्य पुनर् जेजूच्या पुनर्जीवनपणाच्या उपरांत जैत्य ताका वावर दिलो जबाबदारी दिलो आणि ताका उंचले स्थान दिले पापसाहेबाचे स्थान पहिलो पापसाहेब तो कथोलिक धर्मसभेचो तसले स्थान ताका दिले म्हणजे आमच्या जिवितांत आम्ही कितले काळे पुरो सुखी आदरल्या रे या कोणा कोणाय ते कोणाय उद्देशून कशें कालें पुरो केल्या रे कले सुखी पातकांक केल्या रे आमी जर तर आमकां रियलायज जालें आमी सुरसुरल्यांव पश्चाताप केलो दुखले रडल्यांव आमी भितरल्या भितर या कशें आनी माप मागली पुरो जाणा जावन या सुखी बक्षाणें बक्षाणें आमकां देव दिता म्हणलें एक आमकां हांगा समजोवणी घेता तशें असलें असलें बक्षणें आमी जोडिचें जाल्यार ह्या संवसारी जिवितांत आमी जियोन आसतना आमच्या जिवितांत जियेल्ले हर एक संदर्भ आमी उडासाक आडिजय मोगाच्या विक्षकांनो आनीक आमी हर एक संदर्भाक अनुसार जावन जियेल्ली जिणे आमी उडासाक हाडटा आसतना तातूंत कितले आमी बऱ्या खातीर जियेले हांव कितल्यांक आमी पाडा खातीर जियेले हांव कितें पुरो पाडा खातीर जियेत आसतना आमी कितें पुरो वायट आदारलें कितें पुरो सुखी आदारल्यो सुखी मारपात कितें पुरो पातकांक गेलीं आनी खंयसर आमी त्या पातकां मारपात जिवीत वगडोवच्या स्थितेक पावल्यांव तें पुरो आमच्या समजणेक आयलें म्हणटना आमी जर तर दूख धरली आमी आमच्या इतल्या पश्चाताप केलो आनी आमी आमच्या इतल्याक जर तर खण वळोवन देवा बापा लागीं जर तर माप मागलें जाल्यार ज्यो पेद्रूक जर तर जेजून माप केलां तर ताका उंचलें स्थान ताणें फावो केलें जाल्यार आमकांय देव बाप माप करतलो पुनर्जीवनपणाचे बाग आमकां फावो करतलो जिवीत बापा तावन आमकां आमी जोडखाणीच्या खातीर पुरो आमकां तस्सो देव बाप पवित्रत्म्या मारपात आमकां आदर्शितलो आनी हें वर्तें आत्मीक जिविताचें वर्तें बाग जोडचें तो संदर्भ आमकां खंडीत तो दितालो प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड शिवोटा जीविता जीवुत जीवी